वास्कोच्या अमोनिया टाकयेक सध्याचे आमदार कालूश अल्मेदा आणि नगराध्यक्ष दीपक नायक हांणीच मान्यताय दिल्ली. ही माहिती लोकांक कळची न्हय म्हणून मुद्दाम ती फायल बसके दिसा ना केली असो आरोप आदले महसूल मंत्री जुजे फिलीप डिसुजा हांणी केलो. ही फायल गायब जावपाची जापसालदारकी नगराध्यक्षांचेर येता, त्या खातीर तांणी पांयोतर जावंक जाय आशिल्ले अशें तांणी म्हळें. आमदार कार्लोस आल्मेदा आनी नगराध्यक्ष दीपक नायक हांणीच त्या वेळार मतदान घेवन टाकयेक मान्यताय दिल्ली, पूण 20 नगरसेवक आसतना फकत 9 जाण तिचे वटेन आशिल्ले. अशें आसतना हो थाराव कसो पारित जालो असो प्रस्न डिसोजा हांणी केलो. बसकेच्या दिसा जर नगरसेवकांनी बहिष्कार घालूंक नाशिल्लो जाल्यार ही फायल मेळचीच नाशिल्ली अशें तांणी म्हळें. पयलो सुवातेर जी फायल जी गायब जाल्या, ह्या फायलीचेर पयलोचो डिपार्टमेंटान ह्यो फायल कोणा कडेन आसली ती कारवाय करून जाली. ही फायल मीस कशी जाली, ही फायल आमकां वखदार कित्याक मेळना, तेजेर कोण जबाबदारी? आयज पासून दीपक नायकान जो म्युनिसिपालिटीचो प्रेसिडेंट आहा तेणे आयज पासून ते इन्क्वायरी केल्या ही फायल गायब कशी जाल्ली, ती 3 दिसान कशी मेवली, ती म्हजो ऑफिसर ऑफिसर ही पर्पजली फायल जे कौन्सिलरांक कांयच कळपाक नाका म्हणून ही फायल टेम्परेट गायब करून उडयली. ही फायलीचेर जो कोण जबाबदारी आसा असो मॉरली म्हणटा तो चेअरपर्सन इज अ रिस्पॉन्सिबल, तेणे मॉरली स्टेप डाऊन ना. हे अमोनिया टाकयेक मान्यताय दिवंक कार्लोस आनी दीपक जापसालदार आसात आनी आतां तेच ताचे आड उलयतात तें कशें असो प्रस्न नगरसेवक पास्कॉल डिसोजा हांणी विचारलो. दीपक आनी कार्लोस ही एनओसी दिवपाक आनी हे सगळी अमोनियाची जबाबदारी हे दोगूय आहाय आनी हे लोकांक आनी हेच सांगताय एटम बॉम्ब आहा हे अशें आहा ते अशें म्हणून सांगताय आनी हेच बॉम्ब हाडून ती घालताय आनी हेच दवलो आसताय. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.